नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी व्हिएतनामाचे आपले समकक्ष फाम मिन चीन हांची नवी दिल्लीत भेट घेतली. चर्चे उपरांत दोनूय फुडाऱ्यांनी आभासी पद्दतीन व्हिएतनामांतल्या न्हा त्रांग हांगाच्या टॅलिकम्युनिकेशन युनिव्हर्सिटींतले आर्मी सॉफ्टवॅर पार्काचें उक्तावण केलें. हो प्रकल्प भारत आनी व्हिएतनामाच्या जोड पालवान सुरू केला. भारताक ताका लागून $5 मिलियन अनुदान दिलां. भारत आनी व्हिएतनामा मदीं खूब वर्सां आदींची इतिहासीक आनी सर्वसमावेशक हितसंबंद आसात, जे 2016 वर्सा भारताचे प्रधानमंत्री मोदी हांच्या सप्टेंबर भेटी उपरांत धोरणात्मक भागीदारीत वाड जाले. ह्या सद्य चर्चे वेळार दोनूय वटांनी सीमा शुल्क क्षमता निर्मिती, शेती संशोधन आनी शिक्षण, दर्या दायज, वखदी वनस्पत आनी कायदेशीर क्षेत्रांत सहकार्या खातीर समजिकायेच्या कबलातीचेर सय आनी देवाण घेवाण जाली. भारत व्हिएतनाम संबंद विस्तारल्यात आनी घट्ट जाल्यात अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी प्रसिद्धी पत्रकांत म्हळां. बौद्ध धर्मान दोनूय देशांक आध्यात्मीक पातळेचेर जोडला अशें तांणी म्हळां. व्हिएतनामाची तरणाट्यांनी नालंदा विद्यापीठाचो लाव घेवचो अशी भारताची इत्सा आसा अशें सांगून इंडो पॅसिफीक व्हिजनांत व्हिएतनाम भारताचो म्हत्वाचो भागीदार आसा अशें मोदी हांणी म्हळें. दोनूय वटांनी दहशतवाद आनी सायबर सुरक्षा ह्या विशयार सहकार्याचेर भर दितलो अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हणलें. देशांतल्या न्हंयांच्या आंतरजोडणेक लागून 35 दशलक्ष हेक्टर सिंचन आनी 34,000 मेगावॉट उदक विद्युत निर्मितीचे अतिरिक्त लाव मेळपाक शकता अशें सरकारान म्हळां. देशांतल्यो 30 न्हंयो जोड प्रकल्पांच्या अंमलबजावणी खातीर राज्यांनी सहमती दाखयल्यार हें जावपाक शकता. सध्या कॅन बेतवा लिंक प्रकल्प KBLP हो देशांतलो पयलो आनी एकमेव प्रकल्प आसा जो कार्यान्वीत आसा. लोकसभेत लेखी जापेत म्हायती दितना उदकाशक्त मंत्री CR पाटील हांणी सांगलें की ह्या प्रकल्पांत सध्या भूसंपादन आनी वैज्ञानीक परवानगी मेळोवपाक सगळी पूर्व तयारी करतात आनी ताचेर लक्ष केंद्रीत केलां. हो प्रकल्प मार्च 2030 म्हणसर पुराय करपाचें नियोजीत आसा अशें तांणी सांगलें. आपत्ती वेवस्थापन सुदारणा विधेयक 2024 लोकसभेत घर राज्यमंत्री नित्यानंद राय हांणी सादर केलें. विधेयक आपत्ती वेवस्थापन कायदो 2005 सुदारणा करपाक सोदता. राष्ट्रीय आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरण आनी राज्य आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरणाच्या कार्यक्षमतेक बळकटी दिवपाचो हेत ह्या विधेयकाचो आसा. राष्ट्रीय कार्यकारी समिती आनी राज्य कार्यकारी समिती वाट्याची राष्ट्रीय पावंड्यार आपत्ती आराखडो तयार करपाचे अधिकार प्राधिकरणाक मेळटले. हे विधेयक राष्ट्रीय आनी राज्य पावंड्यार आपत्ती डेटाबेस तयार करपाचो प्रयत्न करता. ह्या विधेयकांत राज्याची राजधानी आनी महानगरपालिका आशिल्ल्या व्हड शारां खातीर आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरण स्थापन करपाच्यो तरतुदी आसात. पॅरीस ऑलिंपिक्सांत कांस्य पदक मेळोवपी स्वप्नील कुसाळे हाचें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी अभिनंदन केलां. एका सोशल मिडिया पोस्टांत स्वप्नीलाक परबीं दितना राष्ट्रपतींनी म्हळां की दादल्यांच्या 50 मीटर रायफल 3 पोझिशन प्रकारांत पदक जिखपी तो पयलो भारतीय थारला. एकाच सर्तींत नेमबाजीत भारतान 3 पदकां जिखपाची ही पयलीच खेप अशें तांणी म्हळां. पुराय नेमबाजी पंगडान भारताचो अभिमान वाडयला अशें म्हणून मुखावेल्या सर्ती खातीर राष्ट्रपतींनी खेळगड्यांक शुभेच्छा दिल्यात. तशेंच स्वप्नील कुसाळे हाकाय ताच्या फुडारांत गौरवशाली कामगिरी खातीरूय शुभेच्छा दिल्यात. रेल्वे अपघातांचें प्रमाण UPA सरकाराच्या काळांत वर्सुकी आशिल्ल्या 171च्या तुलनेत सरासरी 68 इतले मेरेन देंवलां अशें सांगून सरकार रेल्वे अपघातांच्यो घडणुको तपासपाक वचनबद्ध आसा अशें रेल्वे मंत्रालयाच्या अनुदानाच्या मागणे वेळार जाल्ले चर्चेक जाप दितना केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें. 2022-23 सुरक्षे खातीर 87,000 कोटी रुपया परस चड खर्च केल्लो, जो फाटल्या अर्थीक वर्सांत 98,000 कोटी रुपयांचेर पावला अशें वैष्णव हांणी सांगलें. अंदूच्या अर्थसंकल्पांत सुरक्षेच्या उपाय येवजण्यां खातीर 1,08,000 रुपया परस चड तरतूद केल्या आनी देशांत मानवरहीत क्रॉसिंग काडून उडयलां अशें तांणी सांगलें. काँग्रेस आनी समाजवादी पक्ष अयोध्या रेल्वे स्थानका विशीं चुकीची म्हायती पातळयता असो आरोप करून वैष्णव हांणी सरकारान आनीक 50 अमृत भारत गाडयो तयार करपाचो निर्णय घेतला अशें म्हळें. 2 मेगा शारां मदल्या ल्हान अंतराच्या प्रवासाची सुविधा दिवपाक रोखडेच वंदे मेट्रो सुरू करतले अशें तांणी सांगलें. रेल्वेन 2014 वर्सा सावन 5 लाखां परस चड नोकर भरती केल्या अशेंय तांणी हे वेळार सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.